सो आयची रेसिपी मेघ लाक्कल रेसिपी पोळे ओटू उंडी ओटू पणपोळे ओटू खंयची ओटू घालून खावेत सो त्या उडगा सरी आईच्या रेसिपी हाय आमचे बसरिका स्वागत सो ताका आमी हवळ यूज करता ती पळोवचेक बची सनसा हवळ बट नाव मात्र व्हड ताजें नाव राजा हवळ म्हणून व्हडेलांतू मेघलांनी एक फ्रेंडाल घर तकून हाडलेले मस्त हाडला सो डॅमेज आशिल्लें आमी मरण करता ती आनी चांग आशिल्लें लोणचें करता ती राजा हवळ केंजो मेळ्ळा जाल्यार विंगड कसं घालयेत म्हण सांगून हांव लास्ट सांगता सो हे व्हिडिओ कंप्लीट पळयंती डॅमेज आशिल्लें 1 kg राजा हवळो हे आमी मरण करता ती आतां एक व्हड तोपांतू उदक घालून घेवन खतखत काडून दवरया चिके खतखत येयले तक्षण राजा हवळ पुरो घालून घेवन एक वेळा 5 मिनिट सम खतखत काडून घेवया खतखत येयले तशी चमचेन तो चलता रबका म्हळ्यार पूरा एकूलायक सिचका 5 मिनिट जाल्या नंतर गॅस ऑफ करून हें आतां नेस्तोया कंप्लीट नीवचाक सोड्यांती एक रुंद दाट कायलेंतू 1 ग्लास उदक घालून घेवन 1 ಎದಕ್ಕೂನು 2 kg ಲಗ್ಗಿ ಗೋಡ ಪಿಟ್ಟಿಕೋನು ತಂತು घालून सोड्या गोड मेल्ट जावते चलता रब्या एक वेळा गोड पुरा मेल्ट जाल्या नंतर अशी पेण येता पेण पुरा काणू उडोया अशी केल्यार गोड्डाचे लायक कलर दिसता आनी गोड्डान कसं जेव खोयर आसणारी त्या पेणा उठूची येता आतां मिडियम फ्लेमान तो खतखत काडूक सोड्या ह्या गोड्डा पांक चिके धाट जावका ते दळते खतखत काड्या तांचे वेळार 15 दुकून 20 ಏಲಕ್ಕಿ ಪಿಟ್ಟಿಕೊಂಡು दवरलेला आणि ताजे 4 दुकून 5 खाली साली घालून घेवया एक 15 मिनिट नंतर गोड चिके धट जाला पळयंती तावळी उद्द आशिल्लें आतां चिके धट जाला कन्सिस्टन्सी आतां ते कंप्लीट निवून दवरलेले राजा हवळ घालून सोड्या राजा हवळ घाल तक्षण चिके वेळांनी उद्द सोडता चळचाक पातळ तळची दाळ यूज केल्यार सुलभ जाता आतां पळय राजा हवळ उद्द सोडला हांगा ಕೆಲವು राजा हवळ गोड्डा मणके कलर आयला आतां पूरा गोड्डा मणके कलर येवते अशी हिची खतखत काडका हांगा सकरे यूज करीता सकरे यूज करता जाल्यार गोड्डा बशी चिके चड घालका आतां गॅस मिडियम फ्लेम करून घेवन तशी सोडे आनी मदें मदें येवन चलता रबला जाल्यार हें उणें म्हळ्यार एक अर्द गंट दुखून 1 गंट लागता आतां पळयंती राजा हवळ पुरा एकूल्या कलर दिसतास कायलेंतू भर आशिल्लें आतां अर्द ते जाल्लें आतां तुमी हांगा गॅस ऑफ करयता जाल्यार चटती काळते दवरूक गोड्डा पांकाचे सरी मुणे येता तुमी हातांनी आपूण पळयल्यार एक लायट सुत्ता मणकेच येता पळयंती अशी आयल्यार राजा हवळाचें मरण दो कांय जायना आनी एक 5 मिनिट खतखत काडून गॅस ऑफ करया आतां हें कंप्लीट नीव ते बाटलेंतू बरो वच्चो नका ती नाजाल्यार उंचाड नीव तशी व्हरून वायट जाता कंप्लीट नीव नंतर एक कुप्पी बाटलेंत घालून घेवन ताका गट्टी धांगणी धांकून घेवन तुमकां केदन जाय केदना सर्व करूंक रेडी सो हे राजा हवळाच्या मरणदाक राजा हवळ घाल्यार चांग नाजाल्यार जुनूची तवतापुरी अंब त्या आमचो गोडो अंब आसता पळय दिगची सो त्या घालयता बट त्या जुनू वचका सो कशी जाली म्हणून आमगेल्या कमेंटान सांगयांती थँक्यू